हॅलो फ्रेंड्स, हे तुमकां वळखोंक येता कितें तें आतां कोंगे शेतांतले कोंगे म्हाज्या फ्रेंडान दिले म्हाका. आतां बारीक मोठे सगळे आसा. तेजे आयज आमी तोंडाक करुया कोंग्याचे. बरें लागता. एवरी रेनी सीजन हे येता. लास्ट इयर म्हाका मेळोंक ना, हे फाटी म्हाज्या फ्रेंडान म्हाका हाडून दिले. पळय हांवें अशें कशें करपाचें हें आतां हांवें धुल्या, बरें धुल्या. ताका माती आसता कित्याक शेतांतले तांकां चिकल आसता. आतां हांव धुवन हें आतां धुल्लें आहा. आतां ताका बॉयल करूंक घालता. थोडीं जाणां फोडटात, हांव फोडिना. हें सगळें एक तोपान घालता आनी ताका बॉयल करून दवरता. आनी बॉयल केलें काय ना मागीर न्हिवून बॉयल केलें की न्हिवून मागीर पळय अशें तेजी मासा काडून घेवया. मागीर आतां हें उदक घातलां हितून, आतां बॉयल करून घेता. हें पळय आमचें कोंगे शिजता. तेजो भितर हांव मसालो भाजता. ताका गरम मसाल्याचो मसालो जावो खाल गरम करून घेतल्या. एक कांदो घातला. कांदो बरो भाजला. आतां आमी सोय घेतल्या ती भाजून घेता. आमचे कितले कोंगे आहा त्या प्रमाणे हांवें ही सोय घेतल्या. तितून इल्लो गरम मसालो घालता आमचो घरचो. आतां हें थंड जालें की वांटून घेता. आमचे कोंगे उकडून जाले आनी न्हिवले सुद्दां. आतां तांकां हांव अशें ओपन करून तेंची मांसां काडटा. अशें प्रेस केलें पळय तांकां भितून मांस आसा पळय ते येयले जाल्यार तूथपीन घेवन अशें काडून घेवपाचें. अशें दवरलें की हे धाकटुले म्हणून ती रोकडीच येता पळय. थोड्यांची तोंडां अशीं ओपन जाल्लीं आसा. ताका तूथपीन घालूंक जाय आनी अशें ओडून भायर काडूंक जाय. पळय सगळें हांवें हे कोंग्यांतले भितरले काडलीं मांसां. पळय इतलेंच जालें, नो प्रॉब्लम. इल्लें सुद्दां बरें जाता. आतां हे मातशें हे चड घट आसाय पळय हे मातशें बॉयल करून घेता कित्याक तें घट लागता ना जाल्यार खाताना मातशें. पळय आमचे कोंगे बॉयल करून जाले, इल्लेशें जालें, नो प्रॉब्लम. इल्लेशें सुद्दां उपकारता. हांवें आतां करयाताचो तेल घालता पॅनान आनी कांदो हांवें घेतला. कांदो मातसो सुबेजूत घातला आनी हरवी मिरसांग 2 घातल्या. बरो फ्राय करून घेता. बरो तांबडो जालो, टोमॅटो घालता. ही पूण बरी स्मॅश जावनी.
आता हो मसालो हांवें वांटून घेतलो, बारीक करूंक ना, मोठोचसो तो घालता आनी मातसो फ्राय करता. आता तितून ही कोंग्याची मासा काडलेली ती घालता. बटाट आनी घालिना, तर बटाट्याचो फ्लेवर नाका, इतलेच अशी. आनी आमी पळय मिक्सरान वांटलेले पळय तेजें उदक घालता पळय. आनी आतां बरें सुकें कशें शिजोवंक जाय. ताका इल्लेशें मीठ घालूंक जाय, मीठ घालूंक ना हांवें. मीठ आनी 2 सोलां घालता बिंडीची. पळय चड ना, कित्याक टोमॅटो ऑलरेडी घातला, पूण बिंडीची सोलां मातसो आनीक टेस्ट येता. आनी हें मातशें आतां सारकें सुकें जावचो शिजोनी. आमचे कोंग्याचे तोणाक जालें रेडी. व्हेरी टेस्टी, बरो वास येता. पळय आमचे कोंग्याचे तोणाक जालें रेडी. चपाती वांगडा बेस्ट, सारकें बेस्ट, व्हेरी टेस्टी, यमी. तुमकां तर कोंगे मेळल्या ही रेसिपी ट्राय करा. आनी कोण खाता तांकां बरें लायक जातले ते. लायक करा, शेअर आनी सबस्क्रायब करा म्हाजो व्हिडिओ. कोंग्याचें सुकें.